मुद्दाम करता अशें जाता जनरल पब्लिकाचेर न्ही आमी पूण पायप कोणाची PWD नाको नाला सगळं फुल क्लीन झालं असं आणि नाला तो ओपन झाला तेव्हा ती बरोबर झालं ऑर्डर पास केला कलेक्टरान पास करून म्युन्सिपालिटी डायरेक्शन दिला जे कितें ऑब्स्ट्रक्शन आसा ते इमिडिएटली रिमूव करपाचें डायरेक्शनला वॉल्टेज घेवन म्युन्सिपल ऑर्डर ॲक्ट करून घ्या नाला नसो लास्ट टायमूय सांगलेलें पण ते आसा ते तशेंच आसा ते एक काल आम्ही एकूण हे केला आज चालू आसा आज काम चालू आसा तेंचे चालू आसा पायप भितर आतां भितर करता म्हणटात बरें हांव म्हाजे सेम तसं ते तेणी काडटा म्हणटात कोणी कांयच करूंक ना एग्रीकल्चर हे आसा यार्ड आसा ताणें स्वता इनिशिएटीव घेवन एग्रीकल्चर म्हणना हांव सगळ्या आमी क्लिनींग करता पळय तो एग्रीकल्चर यार्डाचे जे डंप करता पळय दॅट इज डिफरंट इशू तो तेंच्यांनी काडपाक जाय ताणें तो डंप तयार केला हे करपाक ताणें इतली क्वॉन्टिटी आमी हे करूंक शकना तीन केल्ले आसा ते सेग्रिगेशन पार्ट डंप केला तो आमी शिफ्ट करता तेन्ना आमी इश्यू न्यू हें आसा पळय एजन्सी अपॉयंट केला तो व्हरतलो ह्यो इशू खूब जाला मिडियान सगळे कडेन व्हायरल जाला तुजो हेचो आसा पळय डंप तो करता नाला मॅडम बी आसा पळय तो इज सर्वे प्लॅनाचेर पण आता ते डंपिंग जाल्लें आसा कलेक्टर हॅड कॉल्ड पर्सनली आनी हेज टेकन मिटींग सो अजून म्हाका कंप्लेन तेचो मेळोंक ना आनी रिपीटेड तशें जावपाक जायना आनी तूं इमिजिएटली जें कितें आसा पळय डंपिंग यार्ड क्रिएटेड गार्बेज आसा म्हाका ते 2 दिसां भितर क्लियर करून म्हाका कंप्लेन नालांनी सुद्दां सगळे हांवें लास्ट टायम हेल्थ ऑफिसर आपलो दुसरो आयला पयलीं आशिल्लो आमी तांकां सांगिल्लें की आमी ट्राय करुया एंटायर म्हाजो इंजिनियर दिता हांव फूल सगळ्यांचे हे करुया आनी जे कोणाचे आसा पळय तांकां नोटीस काडून हे करुया हे करपाक लागया कितें सांग लास्ट टायमी सांगलें तो व्हडलो नालो ताका लागून ते 2 दीस पयलीं आमी डेप्युटी कलेक्टर बार्देस हांकां आमी मेमोरंडम सबमीट केलो रिगार्डींग डिजास्टर मॅनेजमेंट की तुमी मॉक ड्रील करचो आनी आतां पर्यंत प्रत्येक डिपार्टमेंटान ह्या प्री मन्सुनाची कितें तयारी केल्या आनी तेंच्या कडसून टोटल तुमी फिडबॅक घेवचो आनी तेंचो रिपोर्ट घेवचो ह्या दृश्टीन आमी तो टोटल एक्सक्लुझीव मेमोरंडम तांकां दिल्लो आहा आनी त्या मेमोरंडाच्या अनुशंगान डेप्युटी कलेक्टरान ताबडतोब आज शुक्रार दीस सगळ्या 14 ऑफिसरांची मिटींग आपयली आनी ही मिटींग कित्याक आपयली की हेज्या पयलीं तेंच्यांनी 4-5 मिटिंग्यो घेतलेल्यो पूण आजून पासून खंयच्याच ऑफिसरान 100% कॉम्प्लायन्स दिवंक ना ही परिस्थिती आहा तरी अंदू आमी लक्की आसा की म्हापशां म्हणजे गोंयांत अंदू पावस मातसो लेट आसा आज 12 तारीख तरी आसतना पावसाचें आगमन त्या पद्दतीन जावंक ना पण तरी आसतना तुमकां जर पळयलें करासवाड्या 4 रस्त्याचेर रोखडेंच पाणी भरलें हे कमी पावसान ही परिस्थिती आहा आमी सांगलें खंयचें एक यार्डाचो प्रॉब्लम दुसरो घोटणीचो व्हळ दुसरो कुचेले मागीर चर्ची कडेन झेरीब्रागांचे जे थंय तो नालो आहा थंय खोर्ले आनी अशे अनेक जे झोन आसा म्हणजे फ्लड प्रोन झोन हे तांकां आयडेंटिफाय करपाक सांगलें आनी हांगा डिसिल्टींग वेवस्थीत जावंक ना तशेंच म्हापसा बाजारांत अजून अनेक गटार आसा ते अजून पर्यंत त्या गटाराक हात लावंक ना थोडी कडेन झाडां ट्रीम केल्लेली आसा तेजे ताळे बिळे थंयच उडयल्ले वयता ते हांवें तिका फोटोग्राफ दाखयल्या प्लस आनी गार्बेज जी आसा ती सगळी कडेन डंप केलेली वयता तेतून प्रॉब्लम म्युन्सिपाल्टीन क्लियर करूं ना म्युन्सिपाल्टी कडेन 350 वर्कर डेली वेजीस आनी परमनंट स्टाफ तेंच्या कडेन आसा प्लस गार्बेज कलेक्शन करपाक तेंच्यांनी आउटसोर्सींग केलां तरी आसतना म्हापसा म्युन्सिपाल्टी टोटली फेल्युअर तूं सिटी क्लीन दवरपाच्या दृश्टीन आनी ताका लागून सेम्युएला सारको बळी थंय गेल्लो आसा हांव अंदू पावस अजून पर्यंत नेटान सुरू जावंक ना हें आमचें सुदैव आसा आनी ताका लागून नाल्यार हे पयल्याच पावसाक म्हापसा परतून फ्लड जावपाचें दुसरें चिकन जी वेस्ट आसा
ती सगळी कडेन उडयली वयता, तेचेर म्युन्सिपाल्टीचो कंट्रोल ना आनी ताका लागून हो सगळे प्रॉब्लम जावपाचे आसा. इवन हें जर अशेंच उरलें जाल्यार डेंगू सुद्दां जावपाची शक्यता आहा. ताका लागून हे प्रिकॉशन आमी सगळ्यांनी एज अ नागरीक आमी घेवंक जाय, ऑथॉरिटीनूय घेवंक जाय. आनी ताका लागून हांव सर्वप्रथम धन्यवाद डेप्युटी कलेक्टराक दिता की तेंच्यांनी ताबडतोब प्रॉम्प्ट एक्शन घेवन सगळ्या ऑफिसरांची मिटींग आपयली आनी म्हाका खात्री आसा की येणाऱ्या ह्या 2-3 दिसां भितून तो सगळो कम्प्लायन्स रिपोर्ट आनी ते सगळे व्यवस्थीत ते करतले, जेणे करून म्हापशा व्यवस्थीत फ्लड फ्री म्हणटा तशें म्हापशा शहर उरतलें अशें म्हाका खात्री आसा. जाल्यार आमी परतून ह्या गोश्टीचेर आवाज उठयतले आनी आमच्या डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आमी तेजें निदर्शनां हाडून दितले, जेणे करून त्या ऑफिसराक एकावंटेबल धरपाक जाय. कित्याक जेचेर जबाबदारी आहा खंय तरी ताका एकावंटेबिलिटी जायी तेन्नाच ते जाग्यार येतले, नाल्यार ते अशेंच उरतलें सगळें डिले करून. आज तेंच्यांनी फटींगपणां उडयली, कोणी आमचो यार्डा त्या मनशान तेणी सांगलें क्लियर केलें म्हणून. हांवें ताका चॅलेंज केलें की क्लियर केल्यार दाखयता. आतां म्हटल्यार आतां इन्स्पेक्शनाक या, पूण तेन्ना तो मागीर ओगी पडलो. पूण तेंच्यांनी ते गार्बेज आहा पळय तेंचे डेली कलेक्शन करता ती गार्बेज ती थंयच डंप करता आनी ताका लागून हे सगळे प्रॉब्लम जाता. आनी आमी जर तेन्ना ते इन्स्पेक्शन करून नासलें जाल्यार आयज ते सगळे माती बिती घालून ते क्लियर करतले आसले आनी कळचें नासलें कितें प्रॉब्लम आहा तो. आनी त्या आणि आमचे डेप्युटी कलेक्टरांचे धन्यवाद म्हणटा, कारण म्हाका दिसता हे पयलेच वरास ज्या जाग्यार जेन्ना आमी आमची टुगेदर फॉर म्हापसा एप्लिकेशन दिल्या तेचेर आमचे प्रॉम्प्ट एक्शन जाल्ली आसा. पण एक्शन जालें तेचेर, पण एक्शनाचें जशें काम करपाक जाय तशें जाल्लें वचोंक ना. फॉर एग्जाम्पल आमी नालो सांगलेलो हांगर यार्डान ते सारके प्रॉपर उखलूंक वचोंक ना. गटरांतले चिखल आनी माती काडल्या, घाण काडल्या ती तशीच 8 दीस थंय पडलेली आहा. पावस आतां जसो येवंक जाय तसो येवंक ना आनी तरी आसतना ते थोडो पावस येयला ती माती परत भितून गेल्लेली आसा. तशें आमच्या अध्यक्षान एडवोकेट राणेन सांगलें की म्युन्सिपाल्टी कडेन सगळी यंत्रणा आहा, मॅन पॉवर आहा, पण ताचो यूज केल्लो वचना. इतले कोट्यांनी पयशे मोडलेले वयता. जे ब्युटिफिकेशन ब्लॅक स्पॉट आसले ते म्युन्सिपाल्टीन थंयसर वेस्ट उडोवपाची नमून केल्लेली, त्या जाग्यार वेस्ट उडयल्ली वयता, तेंचेर एक्शन घेल्लें वचना. आनी जसो एक मार्गो आमचो गांवचोच्या भुरग्यांनी आपले पापेलां उडयले तेचेर FIR जाल्ली वयता. आनी त्या खातीर हांव मागता की जे लोक अशे जे गार्बेज उडयता तेचेर म्हाका दिसता पुलीस यंत्रणान आनी बाकीचे ऑथॉरिटीन FIR फायल करपाक जाय. आतां लोकूय कंप्लेनी करपाकूय भियेताले की अशें इन्सिडंट जाल्या बरोबर. ही ड्युटी तेंची एक्चुली पळोवंक गेल्यार. आनी आमी मागला की एटलिस्ट तुमी गार्बेज तरी हें करा, कलेक्शन सारकें करा. आमी पळयता की आतां म्युन्सिपाल्टीच्या मनशांक सांगलें की आमी गार्बेज सगळें कलेक्ट करता, मागीर दनपारां गार्बेज येता अशें सांगलेलें वयता. पण ताका दुसरें उत्तर आहा की 2-2, 3-3 दीस हेच लोक वर्कर्स आहा जे प्रायवेट सोर्स दिता कलेक्शन गार्बेज, ते प्रॉपर घरा कडेन पावत ना आनी ती गार्बेज सारकी उखल्ली वचना. म्हजो रिक्वेस्ट आहा की आमी ह्या 2-3 दिसांक हेचेर गार्बेजीचेर आमी हे मुवमेंट आनी अवेरनेस आमी घालतले. आनी हांव मागता तुमकां जर म्युन्सिपाल्टीक जर हे जायना, आमदाराक जर जायना जाल्यार त्या फूल गार्बेजाची जबाबदारी आमी घेता. तुमी आमकां एनओसी काडून दियात. ते कितें करतात म्हापशात तेचो पयलीं रिपोर्ट म्हाका दिसता हांगा घेवपाक जाय, कारण ते लोकांचे टॅक्साचे पयशे घेतात आनी काम सारकें जायना. आमकां 2-3 म्हयने दिया तुमी आनी तेचो एनओसी दिया की हेचेर खुबशे आमी भायले हाडून आमी म्हापसा कशें क्लीन करपाक जाय ते दिता. तो आमकां चॅलेंज आसा आमदाराक आनी हे जे कावन्सिलर जे एक्स कावन्सिलर जाल्या पळय तेका. आनी लोकां कडेन विनंती आहा हे लोक जेन्ना आयज जाले तेन्ना वोटिंगाक तुमी साबूत दिया. देव बरें.